अशा पद्दतीची गायडलायन करप ही लोकसभेनूय गायडलायन आसा, बाकीच्या सगळ्या विधानसभेनूय बी गायडलायन आसा आनी ताकाच लागून आमी स्ट्रीमलायन करपा खातीर ह्या पद्दतीची गायडलायनीचो ड्राफ्ट रूल जो आशिल्लो हो सगळ्यांच्या समोर दवरलेलो, which is not full and final. ताच्या खातीर म्हजी सगळ्या पत्रकार भाव भयणीक रिक्वेस्ट आशिल्ली की तुमी सगळे जाण म्हणजे बाकीच्या सगळ्यां कडेन उलोवन तेंच्यो प्रतिक्रिया छापच्या पयलीं खरें म्हणजे तुमी म्हाज्या कडेन प्रतिक्रिया विचारप किंवा म्हाकाय सांगप हेजें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. खरें म्हणजे फाटल्या प्रेस एडवायजरी कमिटीच्या मिटिंगेंतल्यान आमचें ऑलरेडी डिसायड जाल्लें की अशा पद्दतीची गायडलायन जी आसा त्या गायडलायनीक वयचें. आमच्या ऑफिसांतल्यान ती गायडलायन ही तांकां धाडपाक जाय आशिल्ली, बट ती धाडली गेली ना, डायरेक्ट ड्राफ्ट कॉपी जी आसा ती हेजेर गेली, आमच्या वेबसायटीचेर गेली. एनी हाव तुमी सगळ्यांनी कोणी कोणी वेगवेगळ्या सगळ्यांच्यो प्रतिक्रिया छापल्यो तितूर हांव वचना. खरें म्हणजे तुमी सगळ्यांत पयली प्रतिक्रिया विचारपाक जाय आसली जाल्यार ती म्हाजी विचारपाक जाय आसली, म्हाजी छापपाक जाय आसली. तुमची जर कोणाची कितें प्रॉब्लम्स आसा ताच्या बद्दल म्हाज्या कडल्यान इन्फॉर्मेशन्स घेवपाक जाय आसली, तेजी अत्यंत गरज आशिल्ली. तें जावंक ना तरी सुद्दां म्हणजे ह्या सगळे विशय कन्सिडर करून हांवें आज प्रेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग जाली. आमी तुमच्या गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट तांचे रिप्रेझेंटेटीव म्हणजे हांव अध्यक्षा कडेन उलयल्लो, तांच्यांनी आपलो रिप्रेझेंटेटीव सेक्रेटरीज धाडलेलो ऑलरेडी. हांवें तांच्यांनी ऑलरेडी काही सजेशन्स आज प्रेस एडवायजरी कमिटीच्या मिटिंगेन प्रत्येक म्हणजे तांच्यांनी वेगवेगळी सजेशन्स दिल्या. हांव त्या सजेशन्सान डिटेल आत्तां वचना. हांवें तांकां सांगलां तुमी उरलेले परत एकदां मिटींग घेयात, तुमची सगळीं सजेशन्स जी आहा पळय न्ही ती आमकां दिया. त्या सजेशन्साचेर परत एकदां आमी प्रेस एडवायजरी कमिटी मिटींग आनी त्या मिटिंगे खातीर स्पेशली तुमचो गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट हांच्यो रिप्रेझेंटेटीव आपयता आनी ताज्या उपरांत आमची ड्राफ्ट पॉलिसी आसा ती फायनल करून सगळी परत एकदां वयतली. ताच्या खातीर हो ड्राफ्ट कॉपी आशिल्ली हें लक्षांत घेवपाक जाय सगळ्यांक. हेजो अर्थ असो न्ही की जशी लोकसभेन हेजी गायडलायन आसा ताजी विधानसभेन म्हणजे बाकीच्याय विधानसभेनी आसा आनी गोवा विधानसभेन सुद्दां आसप हें सेक्युरिटी पॉयंट ऑफ व्यू हें अत्यंत गरजेचें आसा. No, no, no. We are not withdrawing it. We are asking the suggestions. Suggestions should come from the your association, our press advisory committee. Suggestions should come. We are not withdrawing it.